द लॉर्ड. म्हजें नांव ग्रेश्मा साल्डाना आनी हांव शिरवांतावन आयलां. जेजू तुका जावन महिमा. कितेंय हांव उलयल्यार जेजू म्हजे तावन सत येवन दी आनी ते सता वरवींत तुका साक्ष जावचे बरी उलोवंक म्हाका तूं बोळ आनी कुरपा दी म्हण मागता जेजू. लास्ट इयर ऑक्टोबरान म्हजें काजल जाल्लें. काजल जावन हांव नोव्हेंबरानूच म्हाका भुरग्याचें देणें म्हळ्यार कन्सीव जालें. कन्सीव जावन ऑलमोस्ट थर्ड विकाक जावनूच हांवें चिंतलें आतां म्हजें आतां 38 प्राय आनी म्हजे घोवाचें 40. तर हांवें चिंतलें आतां फस्ट आमकां देणें मेळना जाल्यार डॉक्टराचें वेगळी कन्सल्टेशन करचें आनी कितेंय म्हळ्यार आमचें म्हळ्यार संवसारी रितीन म्हळ्यार हांवें तशें चिंतलें म्हळ्यार डॉक्टराचें वगी कन्सल्टेशन कर ना वगी ट्रिटमेंट आनी पुरा कर म्हळ्यार बऱ्या तरान जावन दी म्हण अशें हांवें एक म्हज्या मतींत हांवें हें केलें आनी तशेंच हांव फॉलो केलें. मागीर 6 वीक्स जाले पूण जाल्यार ते भुरग्याचें हार्टबीट डिटेक्ट जावन वतलें. ते भुरग्याचें हार्टबीट डिटेक्ट जावना मागीर म्हजें कॅनडाचें विजा आयलें आनी हांव कॅनडा पावली डिसेंबरांत. ऑलमोस्ट 8 वीक जाले ते कॅनडान हांवें खंयचेय ट्रिटमेंट आनी कांय करूं नातलें. हांगा वेच्या पयलें तर डॉक्टरान 6 वीक मुसर सांगलें म्हाका की ते 6 वीक्स जाले आतां तुज्या भुरग्याचें हार्टबीट आनी कांय दिसना तर हें भुरगें काडचें बरें कित्याक मागीर तुका मस्तू रिस्क आसा म्हळ्यार हे भुरगें सामा जावचें ना आनी प्रॉब्लम जाताले म्हण अशें पुरो सांगलें म्हाका. पूण हांवें एकच देवा लागीं मागलें देवा तुवें म्हाका देणें दिलाय आनी ह्या डॉक्टरान सांगले प्रमाणे हांव करचींच ना केदाळे कित्याक तुजें देणें जावन आसा. अगर तुका खुशी ना जाल्यार तूं ती काडटलो म्हण हांवें तशें निर्णय करना हांव कॅनडा फ्लाय जालें. मागीर 8 विकांतूच तें भुरगें रावना मात तें फस्ट म्हजें म्हळ्यार मिसकॅरेज जावन गेलें तें. हांवें देवाक तेदोळ म्हाका मस्तू बेजाराय जालें म्हळ्यार कालें कशें जालें म्हजें वटू जेजू आनी कित्याक अशें घडलें म्हजें तें म्हळ्यार मस्तू फील जालें म्हाका. मागीर हांवें ब्रदर रिचीक हांवें कॉल केलें. ती बोंदेल प्रेयर ग्रुपांत ती प्रीच करनासत पयलीं ती हांगाय प्रीच करताली. मागीर ताणें म्हाका समजयलें म्हळ्यार की अगर जर आमकां एक उजो आमकां लागल्यार आमकां कितलें दुखता आनी तें आमी फस्टच तगार आमच्या देवान आमकां सर्वेस्परा देवान आमकां तें भुरग्याचें देणें दितना आनी आमी तें सोनोग्राफी हे टेस्ट ते टेस्ट करन तें ल्हानशा बाळशाक आमी कितलें ताका दूख येतात तशें जावन तें तुका म्हळ्यार रावना. त्या देखून तुका आनी नॅक्स्ट आतां केदाळें जाता तुका केदाळें डॉक्टराचें फस्ट कन्सल्टेशन आनी परत करूंक वचनाका कित्याक आदली केदाळें मनशाक खंयचेय मनशाक डॉक्टर लागीं आनी परत वचनातली. मागीर म्हळ्यार तांचें देवत सर्वेस्पल देव दितलो आनी सर्वेस्पल देवत ते बऱ्या तरान भायर काडटलो म्हण अशें ताणें म्हाका सांगलें. आनी एकच तें उतर म्हाका सांगलें सर्वेस्पल देवाचे एकल्याची मात स्तुती केल्ल्याक तोच आमच्या खाणा जेवणाक आशिर्वादीत करता आनी कितेंय तो मिसकॅरी या बॅरन म्हाका जावंक सोडचो ना. ते निर्गमान 23-25 बरयलां आनी तें उतर सत मानून तेंच उतर हांव देवा लागीं हमेशा उलोवन आहली. 2 दीस म्हाका दूख जालें म्हजें फस्ट अशें जालें म्हण. पूण मागीर नॅक्स्ट जानेवारी मंथानूच देवान म्हाका परतेन भाग दिलें की भुरग्याचें देणें म्हाका रावलें तें आनी रावन हांवें एक ऑलमोस्ट कॅनडांत हांवें खंयचेय ट्रिटमेंट करूं ना खंयचेय गुळयो काण घेवना कांय ना खाली जेजू लागीं उलोवचें जेजूचें उतर आयकोनचें हांगा दिलें आनी तेंच हांवें फॉलो करन देवान म्हाका बऱ्या तरान दवरलें आनी म्हज्या भुरग्याकय बऱ्या तरान दवरलें आनी ऑलमोस्ट 4 मंथ्स पासून हांवें खंयचेय टेस्ट करूं ना कांय करूं ना खंयचेय सोनोग्राफीक वचना खंयचेय डॉक्टर लागीं वचना खाली देवाचें उतर आयकोनचें वाचचें नियाळचें आनी म्हज्या घोवा लागीं तें भावार्थांत तें देवाचें उतर तेंच उलोवचें आमी दोगांय. कित्याक पाद्रा भांगा केदाळी सांगता एकलें आसतना तूं जेजू लागीं उलय आनी तूं हेरां सांगा आसतना तूं देवा विशयान उलय. तेंच हांव फॉलो करला आहली आनी तशें जावन बऱ्या तरान हांव इंडिया येवन पावली. इंडिया येवन पावून हांगाय म्हजे कितले पटी म्हजे टेस्ट आनी खंयचेय जावन दी म्हणजे डायबिटीज जावन दी या ब्लड प्रेशर जावन दी म्हजे प्रेग्नन्सीच्या टायमार पुरा रिजल्ट म्हणजे नॉर्मल येताले. तर तो देवाक म्हळ्यार डॉक्टरी चिंतूंक पडलो म्हळ्यार यंग मनशांनी पुरा आसतना कितले जाणां ट्रिटमेंट करतात वखदां काण घेतात हें करतात पूण म्हाका हरेकान तूं देव हरेक म्हजे रिजल्ट पुरा नॉर्मल अशें नॉर्मलूच दितालो आनी खंयचेय म्हाका चड गुळयो जावन दी खंयचेय चड वखदां खावंक म्हाका पडोना. त्या देखून हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्घ दिता आनी बऱ्या तरान 9 मंथ्स हांवें म्हज्या बेबीक म्हज्या वुमान कॅरी करन आनी देवान ताका बऱ्या तरान ह्या संवसाराक हाडिल्ल्याक हांव धन्या देवाक काळजात हांव ताका अर्घ दितां. आनी सेकेंडली म्हाका सांगूंक आसा की हें भुरग्याचें देणें मेळचें तें वरतें न्ही कित्याक काल एंड्रू ब्रदराच्या शिकोवण्यान ताणें सांगलें पेरिशेबल थिंग्स आसतात आनी पेरिशेबल थिंग आसतात. पेरिशेबल थिंग्स म्हळ्यार नाश जातली आसतात म्हळ्यार आमी मनीस पुरा संवसाराक येतात आनी नाश जाता आमचे एक दीस नाश जाता पूण आमचे आत्मीक रितीन म्हळ्यार आमी
म्हळ्यार आमकां ते सर्गीचे देणी मेळ्ळा ते आमचे केदाळे नास जावन असो त्या देखून म्हाका हांगा जावनूच जेजूचे उतर म्हाका ते उडासाक येता. लुकाच्या वांजलान सांगलें 11वो अध्याय आनी 27 वळेंत कित्याक लोकां मदें एका बायल मनशान तिणें सांगलें की तुका पाणो दितली स्त्री कितली बागी आनी तुका ववेतली स्त्री कितली बागी. पूण जेजून तांकां जाप दिवन एकच म्हळें ना ती बागी न्ही बघा कोण देवाचें उतर आयकता ताका सत मानता आनी कोण ते देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता ती मस्तू भागी जावन आसात. त्या देखून आमी संवसारी देणेक आमकां मेळो ना जाल्यार आमी निराश जावचें न्ही. बगर आमकां देवाचें हें उतर लुकाच्या वांदेलान 11वो अध्याय 27 सांगल्या बरी देवाचें उतर सत मानूचें आयकचें आनी ताकाच आमी खाल जावन जिवचें तें मस्तू देवाक मानवता. तेन्ना हांव सांगूंक खुशी वता. आनी सेकेंडली म्हाका सांगूंक आसा की आमचे जावन देव कितें आशेता म्हळ्यार आमी कितें आशेता आमचे जावन देव आमचे जावन आशेता की आमी देव भिरांतेन आमी जियेचें म्हण. त्या देखून आमी देव भिरांतेन जियेना जाल्यार आमचो एक दीस नाश जाता. त्या देखून अगर संवसाराक आमी भियोन जियेल्यार आमी मनीस आमकां आणकी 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 सकयल घालता. त्या देखून आमी हर एका वस्तूक आमी तयार रावच जाय आनी देवाचे हर एक उतर ते खरें जावन आसा. 2 सॅम्युएल 22:31 बरयलां देवाचे हर एक बसवणी खरें जावन आसा आनी तो आमचे थंय ते संपूर्ण करतलोच कित्याक देव एकलो मात संपूर्ण जावन आसा आनी ताचे बगैर आनी दुसरो कोणीच संपूर्ण ना. त्या देखून त्या एका निजा देवाक आमी सत मानल्यार आनी एका निजा देवाक आमी वाखणल्यार आनी ताची स्तुती केल्यार तो आमचे थंय सगळें संपूर्ण करता. आनी सेकेंडली आमकां देव सांगता की आमचें कूड जावन आसा देवाचें मंदीर आनी ह्या मंदिरांत देव वस्ती करता. न्हय खंयच्या टेंपलान न्हय खंयच्या जाग्यार न्हय खंयच्या इमाजान खंयच्याय जाग्यार न्ही. आनी हो देव अगर आमचे भितर वस्ती करता तर आमी कितले पवित्रपणान आमी जियेचे ह्या संवसारांत. अगर आमी पवित्रपणान जियेना जाल्यार आमच्या देवाक आमी कितले दूख येतात. कित्याक जेनेसीस 28:15 देव यशंत सांगता की जाणा जा की हांव तुज्या संगात सदांच आसा. तूं खंय सरी गेल्यार हांव तुज्या सांगातच आसा म्हण तें तूं जाणा जा म्हणटा. तर आमी चिंतचे खंय आमी वेतात ह्या संवसारांत आसतना आमी आमकांच एक सवाल घालीचे. आमी घरा भितर जावं दी या आमी खंय पार्टेक जावं दी खंय वेता आमी आनी आमी नीत जावं दी आमचें डिसिप्लीन जावं दी आमी कशें सांबाळटा तें आमच्यांत आमी मोती काडीचे. कित्याक ह्या एका उतरा वरवीं मस्तू नियाळूंक आसा. कित्याक देव सांगता जाणा जा इंग्लिशान सांगचें जाल्यार नो दॅट आय एम विथ यू आय वील कीप यू वेर एवर यू गो. म्हणजे हांव खंय सरी तूं गेल्यार हांव तुज्या सांगातच आसा. तर आमी एक आमकां सवाल घालीचे आमी पार्टेक वेता बाराक वेता तर आमी आमचो सर्वेस्पल देवाक आमी खंय सर सोडटा म्हण आमी आमकां विचारीचे की आमी कितें वायट करूंक वेता या कितेंय आमी वायट उलयता या करता. बायबलाची आमकां सगळीं उतरां पाळूंक जायनात तेवय पूण आमकां एक उतरां मारिफत म्हळ्यार देव आमचे लागीं कितले उलयता आनी आमकां कितले जागवण दिता आनी आमचो कितलो वर्तो मोग करता म्हण आमी मस्त ताचे विशयांत आमी म्हळ्यार मस्त ताचे विशयान नियाळूंक आसा आनी ताचे विशयान आमकां चिंतूंक आसा. आनी म्हाका एक सांगूंक खुशी जाता की हांवें म्हज्या कंपनींत म्हजें रिजायन केल्लें आनी रिजायन करून हांवें परतें रिजॉयन जाल्ली. म्हाका अशें आसलें की लायक खंयचेय म्हाका लीव आनी कांय मेळचें ना पूण हांव देवाक एकल्याकच सत मानूनच जाल्ली. म्हळ्यार देवाचें उतर सत मानून देवाचें उतर म्हजे थंयत तें जिवीत जोडून म्हळ्यार देवाच्या उतरां मारिफत त्यात जेजून म्हाका म्हजें सगळें जावं दी कितेंय म्हजें थंय म्हळ्यार खंयचेय म्हाका एक खंतीन घालूं ना म्हाका दुकान घालूं ना. म्हजें सगळें मॅटर्निटी लीव जावं दी हर एका वाट्यांनी जेजू म्हज्या हंतांनी म्हज्या सांगात आसता सगळें म्हाका तें मेळ अशें केलां. ह्या पासून हांव म्हज्या धन्या देवाक काळ जाता अर्घ दिता. आनी एक हांव सांगूंक खुशी वता की ह्या संवसारान आमी जियोन आसतना आसा पळय देव आमच्या सांगात आसा वय पूण चारीय कुशीन आमकां सैतानी आमकां वेडो घालनच आसा. खंय जावन आमकां सकयल घालचें खंय जावन आमकां म्हळ्यार देवाचें थंय लागीं वचन अशें आमकां म्हळ्यार आडोवचें तें पडूनच आसा. तें हांवें लास्ट दिसांनी म्हज्या बगलें म्हळ्यार तें म्हजें थंय जाल्लें. म्हज्या घोवाक हांव म्हळ्यार देवाचें उतर आयकूंक हांव धाडटाली. तर देवाचें उतर आयकूंक धाडटाना म्हळ्यार संवसारी मनीस म्हळ्यार तेंत बेश्ट येतात की देवाचें उतर आयकूंक धाडटाय म्हळ्यार त्या मनशाक आमी इगर्ज जितावन भायर घालीचें आनी म्हळ्यार ताकाय म्हळ्यार इगर्ज जितावन भायर घालीचें आनी
तांकां फंड मेळचें ना, तांकां काय म्हणटा तो धर्म मेळचें ना. पूण आमी धर्माक म्हळ्यार आमी धर्माक एशेंत आमी आमचें लॉस जातलें म्हूण आमी ह्या जिवितान जियोवन आसतना तें कोणी मनीस चिंतिना. कित्याक फादर केदारय सांगता, देवा मुखार रावन कोणीय मनीस येद्दो असो जिखिल्लो ना. त्या देखून आमी संवसारी रितीन जिवन आसतना धर्म पाळिजे वय, पूण धर्म आमी जेजूक प्रामुख्य दिचे. म्हळ्यार तो आमचो सगळ्यांची की चड गरजेचो जावन आसा आनी सगळ्यांची की चड म्हळ्यार रायाचो राय तो जावन आसा, देवाचो देव तो जावन आसा. आनी ताकाच आमी सायडीक दवरून आनी आमी मनशाक भिवन आमी चल्ल्यार आमकां मस्तू म्हळ्यार आमकां म्हळ्यार लॉस जातालें, आमचे सत्यानाश जातालें. त्या देखून आमी खंयच्याय हेरा हाका पळोवचें न्ही, ताका पळोवचें न्ही. बगाल जेजूकूच पळयचें आनी जेजूचेच तूं तर सत म्हणून घेचें आनी आमची नीत जाताली, जट्टी जाताली, सगळें जातालें. पूण जेजू आमच्या सांगतान चालल्यार आमी कोणाकीय भियोवचें गरज ना. कित्याक धैर्यान आमी ते साक्ष आमी दिवचें. कित्याक हें उतर केदाळा म्हळ्यार केदाळा लायव्ह जाता की आमी हांगा बसून आयकल्या वरवीं मात न्ही. बगार आमच्या संवसारी जिवितान आमी जियेल्यार आनी ते देवाचें उतर आमकां त्या वेळार वय खंडीत जावन जेजू आमचें उडासा काडटा. आनी त्या वेळारय म्हाका उडासा काडले जेजून एकत की कोण म्हजे विरोध ना जाल्यार तो म्हजे सांगातात सही म्हूण. तर आमी कित्याक आमी म्हळ्यार कोण देवा लागीं वेताना आमी कित्याक ताका आडोवचें. केदाळे आमी ताका आडोवचें न्ही आनी संवसारी मनशां बरी जावन वचो. आनी आमी हेरांचे म्हळ्यार अगर आमकां खंय लागल्यार दुखल्यार आमी कशें आमी डॉक्टर लागीं वग्गी ट्रिटमेंटा खातीर वता. पूण आमी संवसारी मनीस हें चिंतिना की ह्यो मनीस पातकान पडला जाल्यार ताका आत्मीक म्हळ्यार एक मार्गदर्शनाचें कितलें गरज आसा हें आमचे गवळी चिंतिनात आनी कोणीय संवसारी मनीसय चिंतिनात. पूण देव आमच्या विशयान चिंता, देव आमचो चड आनी चड मोग करता. त्या देखून तोच आमचो मार्गदर्शन जावन आसा. त्या देखून आमी 2 ताळे आमकां आयकतात, एक काय म्हणटात एक इवील स्पिरीट आनी एक होली स्पिरीटाचे ताळो आयकता. तर आमी होली स्पिरीटाचे ताळो केदाळय खाल जावन मानवून आमी जियेचे. कित्याक देव सांगता केदाळय ताचे थंय येवंक कोणी देव आडेना. बगाल देवसार मात ताचे थंय आयेतल्यांक आडयता. त्या देखून आमी मस्तू केअरफूल रावचे ह्या जिवितान जियेतना.